मोगाळ म्हजी गोंयकार भाव भयणां सगळीं तुमी कशी आसाय? सजमतां रोचणार बापाचे आशिर्वादान गोंयचे सायबाचे आनी सांता भक्ताचे आनी सांत आंतनीच्या नांवान आनी तांच्या आशिर्वादान एकदम बरी आसात म्हणून कितलो खुशाल जाला तुमचो बादशाह मोगाचो चांदोचो पयलोच यूट्यूबार म्हजे पयलें कांतार भाड्याचे लिरिक्स हे कांताराक तुमी म्हज्या मोगाचे भाव भयणां बरें मांडून घेतले इतले शेअर जातले आनी इतले व्ह्यूज इतले लायक्स आनी इतले सबस्क्रायब जातले म्हणून हांवें सपनान पासून चिंतूंक ना कारण तुमचो मुन्ना बाई तुमी म्हज्या मोगाचे भाव भयणान मांडून घेतलो आपलो पूत कसो आपलो भाव कसो तुमी मांडून दिलो म्हाका काळजांतल्यान चड देव बरें करूं आनी इतलो खुशाल म्हज्या जिवितान केन्नाच जावंक ना आनी सजमतां म्हजी मोगाची भाव भयणां म्हाका आनी वयर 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 तुमी दवरतली म्हणून हांव आशा पारखिता जो मनीस संवसारान बरें कोत्ता जायतो वेळ लागता जायते त्रास गांवारूयची पडटा पण म्हज्या मोगाचे भाव भयणां एक मिस्टेकी लागून वयर आसलेलो सकल पडोन टायम लागना जायते जण म्हाका सकलाक उडोवपाक सोदतात पूण म्हजी मोगाची रोजनार बापाच्यो शेळयो तांची भुरगीं म्हाका जमनीर पडोंक दिना पडटा पासून जाल्यार वयर उखलून दवरतात आनी परत वयर पावयताय होच म्हजे गोंयकार भाव भयणांचो मोग सदांकाल हांव आसो आनी मरो पर्यंत तुमी म्हाका दवरतली म्हणून हांव आशा पारखिता तुमच्या मोगाकूच लागून ही हांव कांतारां कोत्ता दुडू कमावपाक न्हय हे दुडू फकत ह्या संवसारान मुर्तोच कोणूच घेवन वेचना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां तुमी असोच म्हजो मोग करीत रावात सदांच तुमकां आनी बरीं बरीं कांतारां घेवन येतलो म्हाका मातसो टायमूय मेळोंक जाय आनी आतां 2 म्हयने सुमार उरल्यात गोंयां वचपाक जशे परी हांवें हे गांवांत रावन तुमकां म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांक हो मोग वाडला तोच गांवांनी शारांनी देसांनी हांव मोग वाडटलो कितलीं जाण म्हाका फोन करता मेसेंजराचेर वॉट्सॅपाचेर कितें कांतार म्हटलां रे ते भुरग्यान कितें कांतार म्हटलां रे वालोर कितें ट्यून कितें वॉयस ताजो टायमिंगाचेर कांतार म्हटलां अशें म्हजे मोगाची भाव भयणां म्हाका पर्सनली फोन करून म्हाका सांगता ही म्हाका व्हडली सुभागी जावन आसा आनी हें सगलें केलां म्हज्या मोगाचे भाव भयणां सांत आंतोनी ह्या सांत आंतोनीन सगल्याच्या मनान घालून हो दर्जो तुमी म्हजे मोगाचे भाव भयणां म्हाका दिला देखून म्हाका उर्बा भोगता एक सादो मनीस केन्नाच प्लेयान जावं केन्नाच कॉम्पिटिशनां जावं केन्ना तियात्रां खूंय एक्टींग करूं ना जावं कांतारां करूंक ना लजतालो पूण हें सगलें म्हाका पावर कॉन्फिडेंट सांत आंतोनी आनी रोजनार बापान म्हाका दिला देखून मोगाच्या भाव भयणांक काळजांतल्यान मान बागयता आनी सदांकाल तुमचे घोराब्याचेर रोचनार बापान
बेसांव घालूं आनी सदांच तुमचे घोराबे सुखान दवरूं. वायट पिडा दुयेंसां येता ती रोचणार बापान सांत हातुनी ती पयस करूं. कोणूय दुखान टेन्शनान रिणान बुडलोलो आसा ताका देवान सांबाळून आनी तुमकां लोकांची रिणां फारीकूय करूंक आनी तुमची टेन्शनां पयस करूं म्हणून देवाक हांव आर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जीजस वेले गीत सायडीन माय सगळे आपल्या पुता खाक्याक घेवन तुमकां पळयता. तीच आपल्या पुता लागीं उलयन तुमची सगळीं टेन्शनां पेस पिडा आसा ती पयस कोत्ते. ती बावाडटान मागपाचें हांवेनूच मागलें म्हणून तुमीनूय बावाडटान मागपा जाय आनी तुमीनूय रोचणार बापाचेर विस्वास दवरूंक जाय. आतां मागलें आतां मेवना. टायम दिवपा जाय देवाक. रात्या भितर तूं एग्जाम दिवन फाल्यां तुजो पेपर येयना तूं पास जायना. टायम वयता कें वरोस वयता. तशीच म्हजी मोगाची भाव भयणां देवा बापाचेर विस्वास दवरूंक जाय. देवा बापान आमकां प्लॅन करून दवरलो आहा. देवा बापान आमकां निर्मिलां तेंच आसता. आनी एक म्हजें कांतार येवचें आसा. हे कांताराक मातशें चलोन दी म्हणून हांव रावलां. 26,000 कितें जालें. 25,500 मातशें 50 तेक दी नाजाल्यार 40 तेक दी आनी सबस्क्रायबर मातशें 700-800 जाय दी. त्या उपरांत रोखडेच दुसरें कांतार घालता आनी तें कांतार आयकोन तुमचे कुडींतल्यान दूख पळय आसा न्ही ती आसोन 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 तुमची दूख पयस जातली. बेडार न्हिदलेलीं आसात, मरणाचे दीस मेजतात, ती पासून उठोन डान्स करपा लागतली. इतले सारकें पावरफूल आनी इतले कॉमेडी इतले सारकें हांवें नॅचुरल कांतार रेडी करून दवरला. फकत शुटींग करून तें हांव पोस्ट करतलो. हेच म्हयन्या मेळटलें 25 ते 27 तारीख. आनी तुमी जाणात हांव व्हडविकाय आनी पदवेन आनी गोरवान भोंवना ना म्हण दुडू करपाक हांवें करिना. फकत म्हजे मोगाचे भाव भयणाक खुशाल दवरपाक. जीं जाणटीं बाबडीं आसात तीं घरांत तांच्यान तियात्र पळोवंक वचोंक मेळना. तांकां एटलिस्ट तांचीं भुरगीं घरा लागीं जावं लंडन गोंयां अमेरिका गल्फार येवन गोंयां पासून तीं तांचीं भुरग्यां लागीं व्हडल्यो स्क्रिन्यो टीव्ही आसात प्रोजेक्टर आसात तेजेर घालून तांकां बाबड्यांक दाखोवन तांकां खुशाल करतात. हेच म्हजो आवडो. जायते जाणूय कोत्तात पूण एक हांव येवन सदां तुमच्या मुखार आसता आनी म्हाका पळोवपाक जायतीं मोगाची भाव भयणां आशेतात. ताकाच लागून हे व्हिडियोय उलोयनूच जायना. तेका लागून हांव सगळें म्हजें जिवितान कोत्ता आनी म्हजे मोगाचे भाव भयणां खुशाल दवरूंक आशेता. 3 ऑफर येयल्यो म्हाका गोंयांत. 3 ऑफर येयल्यो. आपणाची कांतार म्हणटरी आपणे मायची कांतार म्हणटरी आपणे भुरग्याची कांतार म्हणटरी. पूण मोगाचे भाव भयणां हांव तसो ऑफर आदी पयलीं हांव सोंपेपणी तशें करून कांतार कोना. कारण म्हाका टायम मेळना. हांव म्हजें कामूय कोत्ता आनी हो टायम एंटरटेन म्हजे मोगाचे भाव भयणाक तेयी कोत्ता. ओगे हांवें ताका उतर दिलें आनी हांव पावोंक ना जायना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांक. एटलिस्ट हांव घरा आसलोलो जाल्यार कोत्तोलो आसलो. म्हजे बरे बरे सिंगरूय आसा पूण जायते जाणांक तो सिंगर लायक जाता हो सिंगर लायक जाता तेगे कांतार लायक जाता अशीं जाताय. आनी केन्नाच म्हजे मोगाचे भाव भयणां कोण मेलो कोण अमेरिका मेलो कोण लंडन मेलो आनी कोण गोंयां रावन मागीर रोखडे 1 वरा भितर कांतार रिलीज कोत्ताय. अमेरिका कोणूय मेलो जाल्यार लंडनकारां आमकां खबर आसना. तेंगे गांवां कोण रावताय तेंका खबर आसता. पूण तुमी गोंयां रावताय आनी मत थिंगा पाक्को तेजे कांतार काडटाय. तुमकां कशें कळटा त्या मनशाक कोणी मारलो कितको मारलो कितें जालें कांय खबर ना. कांतार काडलें व्यूज मेळटाय न्हू कांतार काडलें तें मागीर कांतार कशें जावं. अशें करिनाकात. कोणूच मरो वो कितें जावं देवागे टायम येयलो तो मेलो. पूण
एटलिस्ट तेंगे फॅमिली ताजी बॉडी मेळोंक जाय ती बाबडी आपणाय पूत कोण मेला म्हणून दीस रात दुकान घोडयताय रडटाय आपणागे पुतागे बॉडीची एक निमाणी नदर मारपा शेताय पण तेगे बॉडी गोंय पावचे पयलीं तुम कांतड काडटाय युट्यूबार घाताय व्ह्यूज कोताय तुम जोड न्हयताय पण तेगे फॅमिली कितें दूख भोगता पण तुम म्हणटाय ना आपण तेजे कांतार केला तेच जायना तुमगे घरां कोण मेल जाल्यार तुमी त्या दिसा कांतार घातले तुमगेले फॅमिली वो घरां कोण मेल जाल्यार कांतार घातले कांतार रिलीज कोतले ना जाण्याक लागे पूत कोण मोत्ता न्ही तेंक बाबड्या जायती दूख जाता पूण तुमी तें शिकोवं नाकाय रावाय तुमगे चिंतप कितें हांव सांगता पाक्कू कोणा एक्सिडंट जालो कोण मेलो कांतार काळे आपण पयलीं फास्ट कंपोजर आपण कांतार काळा आनी ते व्ह्यूज सगळे आपणा मेळपा जाय दुसऱ्या मेळो नाकाय हे दूड करपाचे मिनीन फिलीप कोस्ता बादशा केन्ना कोना तेश कोन ते घरा बिया पयलीं दुका बुजवण दिता तेंगे बरी भाशेचें मरण जावपा जाय एक म्हयनो वचपा जाय ते उपरांत कांतार काडटा जायते जाणांक पयलें मागीर तुमकां बॅड कॉमेंट येताय लोक गाळी मारताय आनी कितें कोताय वय चडो मनीस एक सेकंडा भितर सकल पडटा कितें जालें कोणागेलें कांतार कितें वायट दिसता बरें दिसना इन्सल्ट कोनाकाय निग्लेक्ट कोराय इग्नोर कोराय वसाय थोडे कांतार बरें आसता कोणे कांतार बरें आसना इग्नोर कोराय वखमान तुमी केलें जाल्यार ते तोंडार रिप्लाय दिवपाची जायती जाण भुरग्यां फुडें हाडपाक वताय भुरग्यां कांतार करून भुरग्यां युट्यूबार घाताय भुरग्यां कांतार दिवच्या आदीं तुमी त्या भुरग्या कांतरा तेगे वॉयस केसा म्युजिका वयर वयता भायर पडटा ते 10 फावटी तुमी तेगे कांतार करेक्शन करपा जाय न्हय कांतार काळे टाक्को युट्यूबार घायले तुमी कांतार तसली पचपचीत म्हणटाय आनी भुरग्यांकूय मागीर होंडा घाताय भुरग्यांगे मिस्टेक्यो करेक्शन करपा जाय कारण मामी पळय कांतार वॉयसा भायर पडटा तेश जावपा जाय त्या भुरग्यां करेक्शन केले शिवाय ती भुरगीं न्यायान दुसरे फावटी बरी कांतार म्हणय भुरग्यांगेले वॉयस सारको त्या कांतरा मॅच जावपा जाय टायमींग त्या कांतराची येवपा जाय म्युजिकाची सारकी येवपा जाय त्या उपरांत मागीर युट्यूबार घाले भुरग्यां हें करूं नाकाय भुरगीं मागीर आपणागे तेच वॉयसान तशें म्युजिका भायर बी कांतर म्हणटाय म्हाका तुमचे काळजाक दूख भोगता पूण हांव सांगपा न्ही कोणाक सांगता नांव घेयना हांव म्हणा जायत जाणां भुरग्यांनी वॉयस भायर पडटा सारकें येयना तेंक पयलीं सारक मांड्या वडची हांव म्हगे कांतार डायरेक्ट काडना ते कांतार हांव काडटा आनी हांव एक ऑडियन्स पब्लीक म्हणून म्हगे कांतार हांवें काडला पूण हांव म्हगे कांतार मुचयना पब्लीक असो ऑडियन्स मुचयता कांतार केशें आहा आवाज केसो आहा टायमिंगा भायर पडा मिस्टेक जाल्या आमकां कोता कित्याक एक फावटी युट्यूबार घायले ते कांतार लायफ टायम आवडले ते हालोवपा जायना मागीर येश को म्हगे मोगा बाबू येणालो डायरेक्ट तियात्रां म्हणटाय ती दुसरी आनी युट्यूबार कांतार म्हणटाय ती दुसरी लोकांक ते कांतार मानून घेवपा जाय आवयस कितें बरो वॉयस रे कितें ताळ रे कितें कांतार रे एक कांतार एक मनशान 10-15 पाटरी आयकपा जाय तेशें जावपा जाय आनी हांव ते भाशेन उलयता व्ह्यूज मेळपा लागून व्ह्यूज बेश्टे मेळटाय टाक्कू ओपन केले व्ह्यूज येयला तांणी पाक्को ओपन केलो व्ह्यूज येयले पूण एक कांतार एक पाट आयकोन तेका हीट येवपा जायना एक कांतार तेजी आस भागोना पोत पोतून तेश कोन्न जावपा जाय आनी हांव कांतार तेश करून म्हगे मोगा भाव भयणान आनी हें करपा सगलें तुमगे मोगा भाव भयणान म्हाका आशिर्वाद दिला काळजांतल्यान देव बरें कर तुमकां आनी आय लव यू थँक्यू वेरी मच आनी कॉमेडी पावरफूल कांतार घेवन येतलो बादशाह बादशाह बादशाह
नॉट 10 फोर्टा म्हणटा सारकें पहा मातशें रातोडे दीस 1 दीस आय लव यू तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं थँक्यू व्हेरी मच